ह्या वर्सा आमी 1 कोटी रुपया महसूल मेळोवपाचो यत्न करतले। पोरूचो 98 लाखांचो विक्रम हुपपाचो आमी यत्न करतात। दामोदर सप्ताच्या 125व्या वर्सा निमतान वास्कोकारांनी घराघरांनी आपल्या वाठारांत लायटी घालून उत्सव मनोवचो, मुरगांवच्या नगराध्यक्षान मागला। सप्ता खातीर आमी सादारणपणान 50,000 रुपयांची देणगी दितात, पूण ह्या वर्सा 1,25,000 रुपया दिल्यात। तशेंच ह्या वाठारांत नितळसाण तिगून दवरपाक लागून सिंगल यूज प्लास्टिकाचेर बंदी घालपाचो आनी MMC गार्डनांत सुरक्षा दळ तैनात करपाचो निर्णय घेतला। शमी साळकारान सांगले। सांगितले की सिटी जेन्ना सप्ता सोंपता तेन्ना सिटीन आमकां क्लियर करपाक ऑलमोस्ट 2 आठवडे जाग्यार घालपाक लागता। तातूंत मोबायल टॉयलेट्स कंपल्सरी हे डिफरंट लोकेशन खूब लोक येता आनी फूल सिटी घाण करतात मागीर जाता। सो ताज्या खातीर हांवें एक सामको प्रायमरीली इम्पॉर्टंट पॉयंट घेतिल्लो तो मोबायल टॉयलेट्स। दुसरी गोष्ट हांवें म्हणिल्ली ती बॅन ऑन सिंगल यूज प्लास्टीक, कित्याक प्लास्टिकूय भरपूर जाता, ताज्या खातीर स्ट्रिक्टली इम्प्लिमेंट करचें म्हणून आनी एक टास्क फोर्स करचो म्हणून की जेन्ना सट्ट करून केन्ना कितें जाय जाल्यार आमी रोखडे इमिडिएटली त्या लोकेशनार पावन ते रिजॉल्व गार्बेज जावं कितें जावं। आनी एक गोष्ट अशी की आमचें गार्डन तुमी जाणा आमचे RNSPच्या तर्फे कंप्लिटली ब्युटिफाय जाला। तातूंत ग्रीन जीम आसा, फावंटन सारकें जाला, थंय वेगळ्या वेगळ्या प्रकारचे मागीर फावंटनान न्हाणय, फावंटनांतलें उदक काड, हें सगळें घाण सगळें जावच्या पेक्षा आमी इनिशियली लॉक करपाचें पसून सप्ता आशिल्ल्यान लॉक करप जर पॉसिबल ना जाल्यार हांवें CP सराक सांगलां की तांणी कंपल्सरी 24 आवर सेक्युरिटी 4 सेक्युरिटी गार्ड्स दवरचे, सो दॅट वॉट एवर वर्क हॅज बीन डन वेवस्थीत मेंटेन उरचें आनी उरचें जावचें न्ही। कित्याक एक सप्तक जावपाक जाय। 125 वर्सां आमच्या दामोदरा देवस्थानान जाता आनी हो आमकां सगळ्यान व्हडलो गांव देवता वास्कोचो, म्हणून आमी सगळ्यांक म्हणलें कितें ह्या फावटी कितें जाता तें आमी बरें करुया, एक लोकांक दिसपाक जाय बा ही 125 वर्सां म्हणून। तेच्या खातीर आमी पयलो आमचो स्टेप आसलो तो ह्या वर्सा आमी कितें देणगी दिता ती म्युन्सिपालिटी कसो एवरी टायम देणगी 51 अशें 1000 वयता, पूण ह्या टायमार आमी कितें केलें 1,25,000 केलेले आसा। कित्याक आमी 25 कावन्सिलर म्हणून आमी म्हणलें 1,25,000 करुया आनी सगळे आमी युनायटेड आसा आनी युनायटेड आमी डिसिजन घेता म्हणून आमी हो प्रयत्न केलो। सेकंड थिंग आमचे कडसून आमी सगळ्यांक आव्हान करता अख्ख्या मुरगांवकारांक जे जे वास्को शहरान जे स्थायीक जे आपलो धंदो करता दामोदर स्थळान तेंच्यांनी प्रत्येक आपणाचें ऑफीस जावं ना दुकान जावं नाजाल्यार म्युन्सिपालिटी आमचे मार्केट जावं सगळ्यांक हांवें आव्हान केलां। सगळीं हॉटेलां जितलीं हॉटेलां जितले आमच्या फ्लोरा ग्रँडासून येता तेन्ना तो स्वतंत्र सगळ्यांनी लायटनींग करपाचें आपल्याचो तो एक भव्य अशें दाखोवपाक जाय बाबा हे 125 वर्सां म्हणून। तशेंच सगळ्या वॉर्डांनी जितलीं देवळां आसा आमची देवळां ती देवळां सगळ्यांनी लायटीनी न्हेसोवपाची, तशेंच प्रत्येक आपल्याच्या घरानूय लायटी घालच्यो जाता जाल्यार इतलोच आमी हें सांगला लोकांक कितें बाबा दिसता 25 वर्सां दिसपाक जाय म्हणून आमी हो प्रयत्न केला आनी तुमच्या माध्यमातून आमी सांगूंक सगळ्यांनी लोकांनी हितून सहयोग दिवपाचो। सगळ्यांक खबर आहे 125 सप्ताह आनी आमच्या कावन्सिलर आमच्या स्थळान जाता त्या कारणान आमकां खंय तरी बरें करपाचो जो विचार आसलो, ताका लागून आमी कावन्सिलर मिटींग बेगीन घेवपाक लागले। लास्ट मिटींगेन आमी सांगलें की बेगीन मिटींग घेवन स्पेशल मिटींग तें सप्तक बरें जावपाक जाय। हेजेर मेजर डिसिजन अशें कांयच घेवंक ना आमी जे थंयला जे एक्झिस्टींग कोण आसा पळय तांकांच प्रायोरिटीचेर आमी दितले। एक्झिस्टींग कोण शॉप ओनर्स आसा स्टॉल ओनर्स आसा तांकांच आमी प्रायोरिटीचेर दितले। पूण आमी एक मेजर डिसिजन घेतलें की हे फावटी आमी कावन्सिलर तर्फे 1,25,000 आमकां आमी तांकां दिवपाचें ठरयलां। आमी चेअरपर्सनाचें अभिनंदन करता की तेणें अशें ठरयलां म्हणून। आनी हे फावटी 125 सप्ताह म्हटल्यार म्हाका दिसता आमच्या वास्को मतदारसंघान किंवा ह्या वाठारान एक्चुली आमची डेड एरिया जाल्ली आसा। ह्या एका सप्तकाच्या निमतान आमच्या देवाच्या देव दामोदराच्या लोकांक सगळे आख्खे गोंया भायले लोक आमच्या वास्कोच्या स्थळान येता आनी पायलान वयता। सो तेंचे हे फावटी बरें सप्तक जावन अशें आमी कावन्सिलर डिसिजन घेतला 25 जे वार्डाचे कावन्सिलर आसा तेंच्यांनी एकठांय रावन हे डिसिजन घेतलें आसा हे फावटी 1 लाख देणगी दिवचे म्हणून। आनी एक हिस्टोरीक कशें आसा सप्ता सेलिब्रेशन ताका लागून बऱ्या दबाज्यान मनोवपाचो ह्या फावटी यत्न आसा आनी कावन्सिलरान ताका भरपूर सपोर्ट केलो आसा। इल्युमिनेशन करपाचें बिल्डींग हॉटेल बिल्डींग करपाचें हे कांय ठरावीक तेतून हें आसा आमी जे डिस्कशन केलें मिटिंगेक। आनी स्पेशल म्हणटा तो एक वयशी वेलो तो गोबी मंचुरियन आसा। गेल्या फावटी गोबी मंचुरियन लागून अपोज केल्लो खूब। आमची म्युन्सिपालिटीची मिटींग जाली तितून म्हटलें गोबी मंचुरियन हेल्थ दिवपाचें ना, स्टॉलांक परमिशन दिवचें ना। गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली।